गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बॅक टू माय चॅनल विथ द गोवन ब्लॉगर्स. आय होप तुम्ही सगळी बरी हा म्हूण आनी हांवूय हा बरें. सो आयज तुमकां बॅकग्रावंड मातसो चेंज दिसलो आसतलो न्हू. सो येस, हांव एक्चुली काल येयलेलें हिंगासर. आय मीन घरा येयल्ली मातशी क्लीन करपाक आनी एक रात रावलें. सो टुडे आय विल बी गोईंग बॅक टू माय होम. आनीक पावसूय खूब सारको इतले दीस जॅम जायनाहली. सो काल बाबाकूय हाडूंक ना हांवें हिंगासर. बाबा थिंगासरूच आहा आमगेर घरा. सो आतां म्हटलें बाबाक काम बा करूंक दिवचो ना, कांय ना, सगळे फावट दवरतो. सो तेका लागून मातशें तेका थिंगाच दवरलो मामागेर आनी हिंगासर मातशें काम केलें. मातसो इन्वर्टरूय बसोवपाचो आहलो न्हू, लायटीक लागून. लायट येता वयता बा केन्ना येयली जाल्यार सपोज इन केस. सो इन्वर्टरूय बसयला, मागीर दाखयता. आनीक एक फॉर सेफ्टी एक कॅमेराय बा बसोवपाचो आहा आयज. आनी मागीर तें जावन आय बी बॅक टू माय प्लेस. मागीर केन्ना यो वच करपाचें. आनी आतां जालें हांव सद्या 8:15 हांवें व्लॉग स्टार्ट केला. आनी तुमी म्हणटा आसतलीं हांवें सांगलेलें ऑल्टरनेट डेज व्लॉग्स घालतलें म्हणून, बट व्लॉग्स घालपाक म्हाका मेळोंक ना बिकॉज जायना, पॉसिबल जावंक ना म्हाका कडेन व्लॉग्स घालपाक. सो आयज म्हटलें घालतलें. आनी पळय हांव जस्ट कॉफी केल्या. ओके, सो कॉफी पिता बेगीन बेगीन. आनी मातशें मॉप मारूंक जाय आयज. आनी इल्लें इल्लें मातशें थोडेंशें क्लिनींग उरलां तें. आनी मागीर कॅमेरा बसोवपाक येतलें अरावंड 9:30 बा जायत. सो तेज्या उपरांत मागीर रिटर्न वचपाचें. सो कॅब बूक करूंक जाय, फोन करूंक जायो. आनीक म्हजे इतले दीस जॅम जायनाहली न्हू. सो हे पळय मातसो सगळे दोळे पळय सुजल्या कशें आनी पेन जाता, कोण जाणा कितें. आनी मातशें ब्लिंक कशें जाता परत परत, लायक पेन जाता आनी कितें जाता, लायक कांयच होजमना कितें जाता तें. आनीक आयज बेश्टी कॉफी पिता, कांय ना. ब्रेकफास्ट मागीर करपाचो बिकॉज एकलेंच आहा न्हू. सो कितें रांदतलें आनी खातलें. सो तरी पूण काल हांवें लंच हिंगासरूच रांदल्या, ती हांवें कांयच शूट करूंक ना. मागीर सांजचें मातशें म्हापशांय गेलें, अशें काम आहलें. आनी मागीर तरी बरो काल तितलो पावस नाहलो. आनी आयजूय मातसो पावस ना, मातशें बरें आहा भायर. ओके, सो आतां हांव च्या पिता मातशी, आय मीन कॉफी पिता. आनी मागीर तुमकां दाखयता. ओके, बाय. सो गायज पळय, काल हांवें न्हू इन्वर्टर बसोवन घेतला. मातशें एमर्जन्सी बरी जाता न्हू लायट बा केल्यार. आनी पळय सगळें मॅस जालेलें आमचें मातशें क्लीन केलां. ओके, आनी आतां हांव मातशें किचन साफ करता. आनी किचन बा साफ करूंक जाय. मातशें कितें आहा तें भायर उडोवपाक जाय, वेस्ट बा.
कशी आहा तुमी सगळीं? सोचमतां सगळीं बरीं आहा म्हण. आनी आतां आमी रेडी जावन रावल्या फॉर फोटो. आयज बाबाक पोलियो आहा, सो पोलियो डोस घालपाक वयता. 15 months जाले न्हू बाबा. आनी आमी चाव बा पिली. Lele? Pili Lele? We had tea, no? Yes. Now we're going to make kucha. Yes, kucha. Bye bye, make bye bye. Bye bye. Okay then, chalo. Magil na. Bye. Shamu. Shamu. Come. Shamu. Kucha kelo, kucha. Kucha kelo. Hey. Mama see. So guys, हांव आतां मेवता तुमकां आफ्टर पोलियो डोस बा घालून घरा येयली. आनीक आयज मातशें शूट कोत्तेलें आहलें नियर हेल्थ सेंटर, बट बाबा रडटालो खूब आनी ताका गोमले बाबल्याक डोस घालता. वॅक्सिनेशन आहली 3 आनी 2 डोस आहले पिवपाचे. सो ते कोत्ता म्हणल्यार सारको आमकांय आलयली थिंग आनी आपुणूय जाम पडलो. बिकॉज तांकां मातशें गोड दवरचें पडटा आनी म्हाकोडेन तर जायना. हांव पयलींच इंजेक्शनाक सारकें भिता. म्हाकोडेन जायना इंजेक्शनां बा पोवपाक. आनी मागीर मामाक घेवन बसयली, तिकाय हालोवपाक लागलो. तरी पूण आमी केलें. मागीर घरा कडेन येयली बा. सो थिंगासर थोडेशे कितें क्लिप्स काडल्यात ते हितून घालतले आयच्या विडियोन. आयच्या म्हटल्यार एक्चुली हो व्लॉग कालचो. सो आतां हांव एंडींग घेवपाक येयलां विडियो, बिकॉज काल म्हाका व्लॉग एंड करूंक मेळोंक ना. आनीक आतां ताका कालच्यान मातसो फिवरूय येयलो. सो तांकां क्रॉसीन सिरप दिलेली न्हू, सो क्रॉसीन सिरप घातल्या ताका. ओके. आनी मागीर न्हिदलो बरो, समज 3 hours समथींग न्हिदलो. आनी परत उठ्ठा, परतूय रडटा मातसो. ते कडेन जायना बिकॉज लेफ्ट लेग खूब पेन जाता तेजो. ते मातशें इंजेक्शन दिसता चड दुखता तांकां. सो मागीर हांवें ताका जेल आयस बा लायलें. आहा ओके आतां सद्या. तरी पूण आयज दुसरो दीस तेजो पावो लायना जमनीक. तरी पूण ताका पेन जाता न्हू, सो ऑलमोस्ट 1-2-3 दीस वयतलो ताका नॉर्मल जावपाक. फाल्यां म्हणल्यार जातलो. ओके. सो तुमकां सगल्यांक हॅपी फिस्ट म्हणटा ऑफ सेंट एंथनी. गॉड ब्लेस यू ऑल. आनी असोच मोग आसूं. तुमी म्हाका खूब सपोर्ट करता, सब्सक्रायबूय करता म्हाजें चॅनल. तशेंच शेअरूय करा आनी सब्सक्रायबूय करात कोणें करूंक ना तेणें चॅनल. ओके. हांव स्लोली स्टार्ट करता म्हाजे विडियोज घालपाक, बिकॉज बाबा फाटल्यान तर म्हाका मेवत ना विडियो शूट करूंक, नो म्हण एडिटींगूय करूंक मेवना. ओके. सो आयज म्हाजो विडियो येतलो. आनी विडियो लायक जालो जाल्यार लायक करात, सब्सक्रायब करात, शेअर आनी कमेंटूय करात. ओके. बाय. स्टे सेफ.